आज आम्ही येणार सगळे म्हणजे हज यात्रा म्हणजे आम्ही सगळे जाणां मुस्लिम समाजा भितर हज म्हणटा तशी एक पवित्र अशी यात्रा तांची मान्यता आसा। आमचो जसो एक खंयचोय सण आसता तशें तांचे हजाक वचप ही तांची सगळ्यान एक पावित्र असो हे आसता आनी ताच्या खातीर आज अरावंड 86 म्हणजे आज 76 गेल्या, पयलीं 10 गेल्ले आनी आज तांची एक पवित्र यात्रा तांची सुरवात जाल्या। हांव तांकां शुभेच्छा दिवपा खातीर तांकां मेळपा खातीर हांगा मुद्दम आयिल्लो। लास्ट वर्सा पसून आमी वास्को भितर हॉटेल सुप्रिमान आमी तांकां रुखसत केल्ले, पूण आज बरें दिसता की आज आमचो भारतीय जनता पार्टीचो सरकार म्हाका दिसता हो ह्या हजीक इतलो सपोर्ट करता की प्रत्येक गोष्ट तांची यात्रा खंयच खंय विघ्न येवचें न्ही, नाजाल्यार खंय तांकां त्रास जावचो न्ही, हाज्या खातीर जाता तितलें। त्या खातीर आज पसून 2 AC कोचीस आमी बोगीज आमी केल्ल्यो, ताच्या मागीर तांकां फ्लायटीची तिकेट आसा, तांकां सबसिडी गव्हर्नमेंट दिता आनी अशें करून तांची यात्रा बरी जावची आनी ज्या हेतून ते वतात तांचो तो साध्य जावचो आनी बरे उमेदीन ते बकरीद बी करून येवचे ह्या हेतून आज ते सगळे गेल्ले आसा। हांव ह्या हज कमिटीक ताचे अध्यक्ष उर्फान मुल्ला आसा, हांव तांकां मुद्दम शुभेच्छा दिता। प्रत्येक बारीकांतली बारीक गोश्ट म्हणटा ती सारकी मेटिक्युलस प्लॅनिंग करून त्या हजीक कितें कितें जाय नाल्यार तांकां कशीच वेवस्था दिवपाची ते सरकारा कडेन मांडणी करून ऑनरेबल CM आमचे मुखेलमंत्री प्रमोद सावंता कडल्यान ते घेवप, पास करून घेवपाची जी कला तांचे कडेन आसा म्हाका दिसता ही खूब एक बरें जाता। आनी आज भारतीय जनता पार्टी पसून खंयचोच जात आनी धर्म पळयनासतना सगळ्या ह्या लोकांक फुडें घेवन वता आसतना सबका साथ सबका विकास म्हणटा आमी ते करपाचें धोरण हें करता। आमचो मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत एक बरें काम करता, सगळ्यांक जोडपाचें काम करता। हांव परत एकदां हज कमिटीचे अध्यक्ष आनी बाकीच्या जे वांगडी उर्फान आसूं, समीर आसूं, दामू नायक सर आमचे अध्यक्ष आसूं जे सदांच असल्या कामांनी सपोर्टीव आसता आनी अध्यक्ष जाल्ल्याक ते आनी मोठ्या प्रमाणात सगळ्यांक जोडपाचें कामान लागिल्ले आसा। आनी आमी पळयतात की ह्या फुडल्या काळांत पसून आतां ते जाले 100 दीस जाले तांचे सगळ्या बारीकांतल्या कार्यकर्त्यांक मुस्लीम जावं क्रिस्तांव जावं कोणूय जावं कोण पयस वचना सगळ्यांक एकठांय घेवन वचपाचें काम आमचे दामू नायक सर आमचे BJPचे अध्यक्ष ते करीत आसा। परत एकदा हांव उर्फान मुल्लाक आनी समीर आनी ताच्या सगळ्या वांगड्यांक तांकां बरी शुभेच्छा दिता, शाबासकी दिता। ही एक बरें काम ते आमच्या हजाक जे वता हजीज तांच्या खातीर करता आनी अशेंच तांचें काम बरें उठून ह्या गोंया भितर एक सेक्युलर आमी एक स्टेट म्हणून आमी सगळे वळखले वता ते सगळे आमी एकठांय येवन बरे गोंयची उदरगत करची इतलें म्हाका सांगूंक दिसता।